नमस्कार आणि येवकार. फाटल्या आठवड्यात हांवें एक व्हिडिओ केल्लो आनी हातूंत भितर हांवें म्हणिल्लें इज गोवा बिकमिंग स्कॅम कॅपिटल ऑफ इंडिया काय म्हणून. गोंयांत ज्या पद्दतीन एकार एक नवीन नवीन स्कॅम तयार जाता, वेगवेगळी स्कॅमां दिसान दीस उक्ताडार येत आसात. तें पळयत जाल्यार खरेंच गोंय हें स्कॅम कॅपिटल इंडियेचें अशें दिसपाक लागलां. आनी तातूंत भितर आतां आनी एक भर पडल्या. काल एक नवी स्कॅम तयार जाला आनी उक्ताडाक आयलां. तें म्हणजे फेक मार्कशीट आनी सर्टिफिकेट स्कॅम. सो हे स्कॅम जे कॅश फॉर जॉब गव्हर्मेंट जॉब्स रिलेटेड स्कॅम आसा ताका रिलेटेड आसा, कनेक्टेड आसा. दुर्दैवाची गोश्ट म्हणजे ह्या स्कॅमा भितर एक बायल मनीस इन्वॉल्व आसा आनी फर्स्ट जो अरेस्ट जालो तो एक बायल मनशेचो. फाटलें जे कॅश फॉर जॉब स्कॅम आशिल्लें तातूंत भितर सगळी मेन मास्टरमाइंड आशिल्ली सगळ्यो बायलो 4-5 बायलांक आतां पर्यंत अरेस्ट केला. जी आतां ही नवी जे स्कॅम तयार जाला जे फेक सर्टिफिकेट आनी मार्कशीट स्कॅम तातूंत भितर एक बायल आसा. अशें दिसता की खरेंच बायलां एम्पावरमेंट गोंयांत जाला, वुमन एम्पावरमेंट खरोच जाला अशें परत आमकां म्हणचें पडटा. हे जी बायल जी काल अरेस्ट केल्या ताचें नांव आसा बिंदी परब. शी इज अ 34 इयर ओल्ड फ्रॉम गांवडोळी कुंबरजुवा. सो ताका जेन्ना फर्स्ट पुलिसांनी काल अरेस्ट केलें, काल न्ही 2 दीस पयलीं एक्चुली तेंचे कडेन कंप्लेन पावली आनी तातूंत तांच्यांनी ह्या बायलेक अरेस्ट केलें. आनी ताजे नंतर तेणी कॉन्फेस केलें की तेणी 15 ते 20 फेक सर्टिफिकेटी आयज पर्यंत दिल्या. आनी ह्यो सगळ्यो चडश्यो फेक सर्टिफिकेट आसा त्यो गव्हर्मेंट जॉबा खातीरच चडश्यो यूज जाता, हातूंत दुबाव ना. कारण प्रायवेट जॉबाक कोण सर्टिफिकेटी विकती घेवपाची गरज पडना. कारण प्रायवेट जॉब हे सर्टिफिकेटीचेर चलना. प्रायवेट जॉबांक लोक तुजें मॅरीट पळयता. प्रायवेट जॉबान तूं कितें करपाक शकता, तुजी एप्टिट्यूड, तुजी स्कील पळयता, तुजें सर्टिफिकेट पळयना. फक्त गव्हर्मेंट जॉबांक ज्या जाग्याचेर तुका कसलेंच तरेची एकावंटेबिलिटी ना, तुका कसले तरेची मॅरीट ना, इवन जॉब तूं जेन्ना पयशे दिवन घेता तेन्ना ह्यो फेक सर्टिफिकेट जाय पडटा. कारण तुजे कडेन सर्टिफिकेट ना जाल्यार तूं सर्टिफिकेट फेक सर्टिफिकेट लावन हे जॉब विकती घेवप आसता. सो एकान एक इलिगलिटीज ह्या गव्हर्मेंट जॉबां भितर जावपाक लागल्या. एकान एक इलिगलिटी एकच न्ही, अश्यो कितल्योश्योच इलिगलिटीज हे गव्हर्मेंट जॉब घेवपा खातीर जावपाक लागल्या. आनी हे गव्हर्मेंट जॉब फायनली कोण तरी ह्या गव्हर्मेंट जॉबांचेर पयशे करता, करोडांनी रुपये करता, वेगवेगळे तरेची इलिगलिटी करता. आनी सामान्य मनीस टॅक्स पे करून हे गव्हर्मेंट सर्वंटाचे पयशे पे करता, सॅलरी पे करता आयुश्यभर तांकां. सो ही एक मोठी ट्रेजेडी आसा. आतां हें तें सगळें प्रकरण पळयत जाल्यार अशें दिसता की प्रत्येक जॉब खरें म्हणजे जो गव्हर्मेंट जॉब फाटल्या 5-10 वर्सां जाल्ले आसा ते सगळे गव्हर्मेंट जॉब एक संशयाच्या घेऱ्या भितर आयल्या. तांकां खरेंच खरें म्हणजे प्रत्येक जॉब इन्वेस्टिगेट करपाची आतां एक्चुली डिमांड येवपाक लागतलो. ही जी बायल आसा जेणी जी बिंदी परब हिणी 15-20 सर्टिफिकेट दिल्या. तातूंत भितर ताणें नांव घेतलें एक प्रायवेट इन्स्टिट्यूशनाची. ते प्रायवेट इन्स्टिट्यूशन आसा ते खंय ह्यो फेक सर्टिफिकेट तयार करताले आनी ताचो त्या इन्स्टिट्यूशनाचो एजंट आसा भावेश हळदणकर म्हणून चोडणाचो. ताणें खंय ज्यो सर्टिफिकेटी करून ताका दिल्या आनी ताचे खातीर पुलिसांनी भावेश हळदणकराकूय अरेस्ट केल्लो आसा. त्या शिवाय आनीक 3 जाणांक अरेस्ट केल्या. टोटल 5 जाण ह्या स्कॅमा भितर ऑलरेडी अरेस्ट जाल्ले आसा. आनी ती बाकीची 3 जाणां आहा ते जाणी सर्टिफिकेटी तांचे कडच्यान विकत्यो घेतल्या आनी चड करून ते सर्टिफिकेट लागून तांणी गव्हर्मेंट जॉब घेतले आसतले. सो हे 3 जाण आसा. एक म्हणजे निरज गावडे, दुसरे विष्णुदास भोमकार आनी तिसरो यशवंत कोलकार. हे 3 जाणांक अरेस्ट केल्ले आसा. टोटल 5 जाण आयज पर्यंत अरेस्ट केल्ले आसा ह्या स्कॅमा भितर. ही जस्ट अ टीप ऑफ द आयसबर्ग. आमकां सगळ्यांक खबर आसा ह्यो गोश्टी अश्यो घडटाल्यो इतले वर्सां. फेक सर्टिफिकेट लावन गव्हर्मेंट जॉब घेवपाची प्रकरणां खूब आशिल्लीं. जशी पुजा नायकाक फर्स्ट टायम अरेस्ट केलें 20 दीस पयलीं आनी ताजे नंतर एक तरेचो बॉम्ब स्फोट जालो. आनी ज्या तरेन हे सगळे वेगवेगळ्यो नव्यो कॅश फॉर जॉब स्कॅम भायर सरपाक लागली. कितल्योश्योच केसी आयल्यो, कितलेशेच मास्टर मायंड तातूंतल्यान भायर सरले. तशेंच ह्या केसी भितरूय बीन अशें जावपाक शक्यता आसा. कितली तांच्यांनी एक एजंटान फक्त आतां जर 15-20 सर्टिफिकेट दिल्या जाल्यार तांचे आनी कितले एजंट आसपाक शकता आनी तांणी कितल्यो सर्टिफिकेट दिल्या. सो शेकड्यांनी सर्टिफिकेटी फेक सर्टिफिकेट्स ताणें दिवन गव्हर्मेंट जॉब्स घेतले आसतले. सो ही सगळ्यांची इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय आनी ताजे खातीर इट इज इम्पेरेटीव दॅट ईच अँड एवरी गव्हर्मेंट जॉब गिवन इन लास्ट 5 to 10 years मस्ट बी इन्वेस्टिगेटेड. असो तरेचो आतां डिमांड करचो पडटलो. कारण हें प्रकरण हातभार वचपाक लागलां. इज बिकमींग मोर एंड मोर कॉम्प्लेक्स, मोर एंड मोर सिरियस आनी मोर एंड मोर मकियर.
इतली घाण सामकी ही अक्षरशः जावपाक लागल्या आनी आमी त्या घाणी भितर डीप आनी डीप वचपाक लागल्या. सो हाका आतां सद्या पॉलिटिकल वील खरेंच ही घाण जर क्लीन करतले जाल्यार ताका पॉलिटिकल वील जाय. आतां पर्यंत आमी अजून तो पर्यंत पावूंकच ना. एक आतां काल आमी पळयल्लें की आतां हळू करून बारीक बारीक एजंटां धरता फायनली एक BJPचो एक्स ऑफिस बेरर म्हणटात ते, एक्चुली आतां ऑफिस बेरर ना म्हणटा, पूण तो केन्ना तरी ती बायल ऑफिस बेरर श्रुती प्रभू गांवकार ही BJPची ऑफिस बेरर आशिल्ली. हें सगळें मान्य करता, इवन तेय मान्य करता. काल आतां एक ऑडियो टेप रिलीज जाल्या आनी तातूंत भितर परत एक BJPचो MLAचेर आरोप जाता की ताजो आवाज म्हणून तो ताणें डिनाय केला. तरी आसतना ताजे अगेन्स्ट सुदीप तामणकरान कुळ्या केस रजिस्टर केल्ली आसा की ह्या मनशान घेवपा खातीर पयशे घेतले आनी ताजेर कारवाय जावची अशी कंप्लेंट सुदीप तामणकरान गणेश गांवकार ह्या MLAचेर केल्ली आसा. आतां हातूंत भितर कितले तथ्य आसा की ती टेप जेन्युन काय ना ती आमी सांगपाक शकना, आमकां खबर ना. पूण इन्वेस्टिगेट जातकीर कळटलें कितें तें. पूण हें हळू प्रकरण वयर पावपाक लागलां आनी तें पावपाक जाय. जो रियल कल्प्रीट आसा ताजे पर्यंत पावपाक जाय. सेम हें मार्क्स फॉर स्कॅम आसा तातूंतय अशेंच तरेची हें जावपाक जाय. लोक त्रास काडून अभ्यास करून पास जाता आनी वेगवेगळे सर्टिफिकेटी घेता आनी हांगा कोण तरी येता, कांयच अभ्यास करनासतना, कांय त्रास घेनासतना डायरेक्ट वचून सर्टिफिकेटी विकती घेता. हाजी इतली मोठी ट्रेजडी आनी हेजो अन्याय जे बाकीचे जेन्युइन लोक आसा तांचेर हो मोठो अन्याय आसा. ह्यो ज्यो सर्टिफिकेट आसा तातूंत 2 मुख्य सर्टिफिकेटी इन्स्टिट्यूशनाचे सर्टिफिकेटी ते फेक करता. एक म्हणजे नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओपन स्कुलींग हाजी आनी दुसरी म्हणजे इंदिरा गांधी ओपन युनिवर्सिटी. ह्या 2 युनिवर्सिटींच्यो सर्टिफिकेट्स तांच्यांनी फेक करून लोकांक दिल्ले आसा आनी त्या फेक सर्टिफिकेटी बेजीचेर लोकांनी जॉब घेतिल्ले आसा. अशी खंय 10वीची आनी 12वीची सर्टिफिकेट घेवपा खातीर खंय 5,000 ते 35,000 खंय तुका सर्टिफिकेट मेळपाक शकता 10वीची आनी 12वीची. आनी हाका आनी कितें म्हणपाक शकता आमी, इवन डिग्री सर्टिफिकेट 55,000 to 1,35,000 भितर तुका डिग्री सर्टिफिकेट मेळटा. कित्याक वचपाक जाय कॉलेजीन, कित्याक जिवाक त्रास घेवपाक जाय? अशें जर सर्टिफिकेट आमी विकती घेवपाक शकता, आमी जॉबूय विकती घेवपाक शकता, आमी सर्टिफिकेट विकती घेवपाक शकता. हाजो जसो जालो की हांगा दर इज नो रूल ऑफ लॉ, कसलोच कायदो ना, कांयच ना, सगळी इलिगलिटीज चलता आनी सगळे कोणूय पयशे आसा जाल्यार कितेंय विकती घेवपाक शकता. हो जो पळय गोंयान हळू करून लोकांचे तकली भितर हें एक्सेप्ट जावपाक लागला आनी लोक आतां सामान्य मनीस सुद्दां हातूंत भितर बळी पडपाक लागला. लोकांक दिसपाक लागला की लिगली आमकां मेळना लिगली, कारण जेन्ना तूं मेरिटाचेर जॉब दिना आनी तुका खबर आसा की हो जो मनीस जेन्युइन आसा, मेरिटाचेर आसा, ताका जेन्ना जॉब मेळना तेन्ना अशे तरेचे हे शॉर्टकट्स लोक घेवपाक लागता. सगळ्यांत पयलीं म्हणजे मेरिटाचेर जॉब्स दिवपाक जाय आशिल्ले आनी दिवपाक जाय हाजे फुड्यान, तेन्नाच हें प्रकरण थांबतलें. नाजाल्यार लोक फ्रस्ट्रेट जाल्ले आसा, लोकांक जॉब जाय, जॉब्स खातीर लोक कितेंय करपाक तयार आसा, खंयच्याय स्तराचेर वचपाक तयार आसा. कारण आतां जे कोण हे तांणी शॉर्टकट्स ते घेतिल्ले ते सगळे आतां तासां पडपाक आसा. कारण जो ब्रायब दिवप जशी घेवप जशी क्रायम आसा तशी ब्रायब दिवपूय क्रायम आसा. फेक सर्टिफिकेट करप जशी क्रायम आसा ती फेक सर्टिफिकेट घेवपूय बीन क्रायम आसा. सो हे सगळे हातूंत भितर आतां ट्रॅपान सांपडिल्ले आसा आनी हे ट्रॅप कोणी तयार केलें? हें ट्रॅप आमच्या पॉलिटिशियन तयार केलें, कारण तांच्यांनी मेरिटाचेर जॉब्स दिवना. इतले वर्सां मेरिटाचेर जॉब दिना म्हणून लोक फ्रस्ट्रेट जावन ह्या ट्रॅपांनी सांपडले आनी हे अशे तरेची एक व्हडली रॅकेटां, वेगवेगळे तरेची रॅकेटां चलपाक लागली आनी फायनली द एंड बेनिफिशरी ऑफ ऑल दीज स्कॅम्स इज आर पॉलिटिशियन्स. हें आमी मान्य करपाक जाय. हे कोण हे पॉलिटिशियन, कोणी हे पयशे दिले घेतले हे ताजे पर्यंत आमी पावचें पडटलें. तेन्नाच ही स्कॅमां बंद जातलीं आनी तेन्नाच ही स्कॅमां लॉजिकल कन्क्लुजनाक पावतलीं. पळयत रावात डिजिटल गोवा.